गावसवाड्या प्रिती इंटरनॅशनलचो रस्तो हा पळय भितरलो रस्तो त्या रस्त्याक आसा आणि इश्यू म्हणजे कितें जाला फाटल्या दिसांनी हांगासलो तो गार्बेजाक लागून भुरग्याचो इश्यू जाल्लो आणि तो कोण हायलायट केल्लो ताणें कचरो उडयला म्हणून त्या हेजेर ते भुरग्यान बाबड्यान ताका सुसायड करपाची पाळी येयली तेजेर की अशें खरें जावंक जायना आसलें पूण देवान कितें जालें तें बाबड्या आमकांय कांय खबर ना तो भुरगो आमच्या हितूंतल्यान एक ना जालो. खरोच गंभीर इश्यू हा कित्याक हो हांगासर व्हाळ आहा पळय ती हायलायट केला हो व्हाळ आनी फुडें सगळे हांगासर गार्बेज थंय डंप केल्ले आहा कोण आनी भितर उदकांत गार्बेज आहा बाटल्यो आहा थर्माकूल आसा प्लास्टीक आसा आनी तेजे फुडें वचोंक जाय पळय तो फुडें वचना तो फुडें चॉकअप जाला तेका लागून ते आतां फुडें सगळें शेत आहा पळय शेत म्हाका दिसता ती तेका वाट ना म्हणटकूच तेका हो सगळो डंप जाला फाल्यां आतां कंटिन्यू पावस सुरू जातलो पळय तेन्ना हो रस्तो ओवरफ्लो जातलो उदकान आनी हेज्या पयलीं जाल्लो आसा हो रस्तो हांगासर ओवरफ्लो. आतां हे कितें आहा आतां त्या दिसा आमदार भोंवलोलो म्हणटा आतां खंय भोंवलोलो तो आमी नको आनी कितें पळयलां तें तेज्या वांगडा लोक गेल्ले पळय तेजे कोण चाहते ते घेवन गेल्ले तेणें कितें दाखयलां तें आमी खबर ना पूण हे म्हाका दिसता दाखोवंक हांगा पावोंक ना तो आमदाराक की हांगासर हे ओवरफ्लो जातलो ते पळोवंक ना तेणें खोल्ले बिल्ली ती सायड पळयली आनी इन्स्ट्रक्शन दिले की करा म्हणून केन्ना करा आनी कितें तें कांय ना ते फाल्यां की आमच्या घरांनी लोकांच्या घरांनी उदीक येयलें पळय तेन्ना मागीर आमी आड्डी मारपाची की आमचें हें सामान वेस्ट जालें तें सामान सरकार कांय दिना हेज्या पयलीं के लोकांचे खूब जाणांचे केलां कोणें कांय दिवंक ना तेन्ना हो इश्यू आहा पळय हो आतां कोणाक लागता आमकां खबर ना खंयच्या डिपार्टमेंटाक लागता तो कितें तेंचें कितें आसता डिपार्टमेंट मागीर ते एकामेकाचेर धुकलतात हे म्हाका लागना तेजेर तेका लागता म्हणून इश्यू सोंपयतात ते आनी हितूर लोकांक फेस करचें पडटा तेन्ना हांव तातडीन सांगता हे कोणाक लागता पळय हे पावस अजून सुरू जावंक ना तेज्या पयलीं हो नालो आसा पळय तो नालो क्लीन करचो आनी हे उदीक फ्लो जाला पळय हांगासर तेका वाट दिवची म्हणून. आतां भितर आमी मुड्ड्योश्यो पळयल्यो भितर आमी तामोशी पळयली काळुंदरां पळयली आनी बरे हे पळयले शेवटे पळयले हे पळय हे तुमी पळोवंक शकता हे पळयत तुमी आतां हांगा पळयता आसतना सगळी हांगा गार्बेज पडलेली आसा हांगा कोण तो व्हिडिओ करपाक बाबा कोण पावला हांगा तर व्हिडिओ करूंक जाय आसलो बाबडो तो व्हिडिओ करपी आयज म्हापश्यान आयज पोलिसांनी आज पासून कोण तो दाखोवंक ना व्हिडिओ केलो तेणी बरी गोष्ट दाखयली कोण तरी कचरो उडयता म्हणून पूण ते बाबड्याचे आमकां आज पासून म्हापशेकारांक आनी गोंयकारांक तोंड पोलिसांनी कित्याक लागून दाखोवंक ना. आयज आमी हे सांगूंक करता की चीफ ऑफिसराचेर आमी कंप्लेंट केल्ली आसा चीफ ऑफिसराचेर म्हापसाचो आसा चंद्रकांत शेटकर जो आहा तेजेर हांवें पोलीस कंप्लेंट केल्ली आसा की तो लायबल चीफ ऑफिसर ना म्हणून तो म्युनिसिपालिटीन येता आनी थंय बसता आनी फक्त हियरिंगाक घेता कित्याक लागून हियरिंगाक घेता तेजेच ऑफिसर इल्लिगल कामांक प्रोत्साहन दिता आनी होच कितें करता लोकांचो टायम पिड्यार करता आनी हियरिंगाक घेत आसता. चीफ ऑफिसर म्हापशेचो हो जो आसा न्ही एक नंबर काम करिना जालो चीफ ऑफिसर आमकां गोंयचे चीफ ऑफिसर हाडून चीफ मिनिस्टर हाडून दवरलेला मिस्टर विश्वजीत प्रताप सिंग राणे. तुका हांव सांगता तूं म्हापशेची वाट लायलेली आसा अर्बन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तुका पडटा पळय हांगा यो मातसो तुजे हेल्थ डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसा हे मातशें पळय म्हापशान कितें जालां तें पळय आं इतलें सांगता विश्वजीत राणे तुका हांव ओपनली सांगता तूं म्हापशा गोंयकारांक लागून काम करिना तूं स्वताक लागून काम करता. हे म्हापशेची परिस्थितीची जबाबदारी ही तुजेर आसली अर्बन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो मिनिस्टर आहा तूं कळ्ळें आनी हेल्थ मिनिस्टर तूं आसा असले तुज्या गांवान आसा जाल्यार आमकां सांग नाल्यार आमी तुमकां हे मिनिस्टरांकूच हांगा स्विमींग पुलाचें कॉम्पिटिशन दवरता हांगा स्विमींग कॉम्पिटिशन दवरता पयलो कोण प्रायज येता न्हू ताका आमी बरें बक्षीस दवरता. ही आतां गार्बेजी सगळे कडेन डंप जाता पळय हेका जबाबदार आसा म्युनिसिपालिटीच ब्लेम आहा कित्याक जाणा आतां फाल्यां काल तो एक्सिडेंट जालो पण भुरगो हे जालो पळय तेका सुद्दां
तो थंयसर गार्बेज लोक उडयना आनी तो बाबडो येवन थंय उडयना गार्बेज आनी त्या भुरग्याची हे डेथ जायना हेका कारणभूत हा मुन्सिपाल्टीत खरें हेका कारण कित्याक आमी प्रत्येक फावटी आमी बायट दिता पळय आमी तेन्ना सांगलेले की तुमी त्या स्पॉटार कॅमेरा लाया म्हणून आयज पंचायत सारकी एका पंचायत लावंक सोदता जाल्यार मुन्सिपाल्टी कडेन कित्याक कॅपेबल ना येयल्ल्या फावटी आमकां 4 पर्सन सांगता आनी कोण सांगतात की आमी ते प्रोसिजर घातला हो प्रोसिजर केन्ना एक त्या प्रोसिजराक लागून एक भुरग्याचो आमचो एक बरो भुरगो तरणाटो भुरगो आयज ना जालो हांगासर कित्याक लागून ह्या गार्बेजीच्याच हेका लागून तेन्ना हांव मुन्सिपाल्टीक सांगता की हेजेर तुमी खरो एक्शन आनी आमदाराकूय सांगता आमदारानूय खरें हेजेर लक्ष दिवंक जाय आसलें पण म्हापश्याचे आमचे दुर्दैव अशें की काय सांगून फायदो ना तेका लागून ही परिस्थिती जाता